Aam Aadmi Party Zilla Panchayat candidates along with their supporters filled their nomination papers in Panjim today. The filling process witnessed enthusiastic participation as supporters gathered to show solidarity ahead of upcoming elections. पळय कशें आसा आम आदमी पार्टी आनी एज अमित पालेकर आमी जें काम सुरू केलां हें म्हाका दिसता 2022 इलेक्शन सोंपलें तेन्नाच्यान आमचें काम सुरूच आसा. हांवें पयलें जें आमचें आरोग्य पॉलिक्लिनीक म्हणून जो आमी कॉन्सेप्ट केल्लो जे मोहल्ला क्लिनीक कॉन्सेप्टाचेर आशिल्ले त्या कॉन्सेप्टा अंडर हांवें ऑलरेडी आम आदमी पार्टी आमचें आरोग्य पॉलिक्लिनीक चिंबला आमच्या घरा कडेन आमी सुरू केलां ऑलरेडी. सांताक्रुजान दुसरें सुरू जावपाचें आसा पूण तें आसतना आमी सांताक्रुजचे फूल कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणजे चिंबेल जो हाजो सेगमेंट आसा जिल्हा पंचायतीचो आनी पार्ट ऑफ सांताक्रूज वीच ऑल्सो इन्क्लूड्स पार्ट ऑफ सांतांद्रे थंय आमी कॅम्प्स ऑलरेडी केल्ले आसा. सुमार 3 ते 4 हजार पेशंट्स आमी ऑलरेडी तांचे कडेन आमी मेडिकल फेसिलिटी पावयल्यो आसा. कॅटरेक्ट ऑपरेशन्स जे आसा ते पर्टिक्युलरली आय कॅम्प जे चालू आसा आनी आय विजन क्लिनीक जे आमचे आसा ते आमचे चालू आसा आनी सुमार 100+ आमी ऑलरेडी फ्री कॅटरेक्ट ऑपरेशन्स केल्ली आसा. हें करता आसतना बाकीचे जे समाज सेवा लागतात ती हांव पर्सनली करत आसता. सो माय कनेक्ट विथ पीपल ऑफ सांताक्रूज विलेज अँड चिंबेल अँड मेर्सेस विलेज इज देर. माय मदर Jyoti Palekar, she is also here. Sarfaraj is also here. There are other teams who are here, who are my teammates who are here. ती सगळी खंय ना खंय तरी पॉलिटिक्साक कनेक्टेड हाज्या पयलीं आसा, समाजकारणाक कनेक्टेड पयलीं पासून आसा आनी तांणी जें काम लोकां खातीर करूंक जाय तें आमी करत आयिल्ले आसा. हांव ह्या फावट एकच गोश्ट मागता आमच्या सांताक्रूजचे आनी चिंबलचे आनी तालिगांवच्या लोकां कडेन की एकदां विचार करा, वेगळो विचार करा आनी एकदां दाखोवन दिया की लोकांचो पावर इज सुप्रीम पावर अँड भ्रश्ट भारतीय जनता पार्टी जी आसा जे आज प्रत्येक पावड्याचेर अशे तरेन काम करपाक लागले की टू डिफीट द इंट्रस्ट ऑफ पब्लीक. आय थिंक इट इज टायम टू डिफीट भारतीय जनता पार्टीज करप्ट गव्हर्मेंट करप्ट लिडर्स अँड तांकां तांचो जागो दाखोवपाची म्हाका दिसता आज वेळ आयिल्लो आसा आनी वी आर वर्किंग टुवर्ड्स दॅट. प्रेसिडेंट जॉन म्हणटा की चिंबेल सीट तेच जिखतले पण आम आदमी त्यांचे वोट स्प्लिट करतले. वोट स्प्लिटर कोण आसा ते आयज कळ्ळां, सगळ्यांक कळिल्लें आसा. पळय वी आर नॉट हियर. आय हॅव सेक्युअर्ड 4400 वोट्स इन 2 months ऑफ टायम लास्ट टायम आनी म्हजें जें काम आसा तें काम 2022 उपरांत थंय बंद जालें ना. ब्लॉक ताजो कितें म्हणटा ताजो म्हाका कांय फरक पडना. जें काम हांवें करपाक जाय तें हांव करत आसा. म्हजे बरोबर जे लोक आसा ते पळयत जाल्यार आनी थंय जे तुजे म्हजे बरोबर लोक भोंवतले ते पळयत जाल्यार तुका कळटलें की लोकांचो एक्सपेक्टेशन कितें आसा आनी लोकां कडल्यान कितें आमकां मोग येता पळय तो कळटलो. लेट अस डिसायड वॉट एवर इज अ रायट. आनी वोटर जो आसा तो पिसोना. आज जो वोटर काम आमी करता ते पळयता. आमी दीस रात काम करता. जावं म्हजो हांव आसूं, म्हजी आवय आसूं, सेल्फ हेल्प ग्रुपा बरोबर काम आसूं, सगळे विशय आसूं, हे सगळे जर पळयत जाल्यार ते सगळ्या लोकांनी पळयल्ले आसा आनी ताजी पावती म्हाका दिसता इवन सरफराज हो दीस रात सकाळच्यान सांज मेरेन थंय काम आसता. जी बाकीची आमची टीम आसा ही सगळे आसता, सगळे काम करत आयिल्ले आसा. काल एक बीजेपीच्या ऑफिस बेररान एक ट्वीट केलो की तुमचो सांताक्रूज कॅन्डिडेट जो आसा तो रेडी ना म्हणून. सो तेजेर मागीर तुमी फेसबुकार कितें पोस्ट घातलो. सो खरंच तुमचो रेडी नाशिल्लो आनी आयज रेडी करून हाडला अशें कितें? कांय गोश्टी सस्पेन्सवर आसता, थ्रिलर म्हणून आसता पळय. बीजेपी आज भिल्या. भारतीय जनता पार्टी काल आमी नॉमिनेशन फायलिंगाकूय हांव तुका सांगता भारतीय जनता पार्टी आज अशा परिस्थितीर पावल्या की तांकां कळून चुकला की आज गोंय तांच्या फावरान ना म्हणून. कारण गोंयकारांक खंय ना खंय तर तांणी चेपला, गोंयकारांक खंय ना तर तांणी चिड्डिला आनी टेकन फॉर ग्रांटेड. कालच्यान ते इन्स्टिगेट करता. कित्याक भिल्या? कित्याक वोट स्प्लिट इज देयर बिगेस्ट एडवांटेज. वोट स्प्लिट इज देयर बिगेस्ट एडवांटेज अँड दे आर प्रॉब्ली ट्रायंग टू से की आनी एक घालवलें आनी एक वोट स्प्लिट जातलें म्हणून. पण आमी कॅन्डिडेट घालपाचे आशिल्लेच. वी हॅव वेटेड फॉर द लास्ट डे. इवन शी वॉज सपोज टू फायल. इट डजंट मीन दॅट वी हॅव नॉट फिल्डेड अ कॅन्डिडेट. पयली गजाल म्हणल्यार भारतीय जनता पार्टीन आपलें पळोवचें, दुसऱ्यांक एडवायज करचें न्ही. तांकां कितें पडून गेल्लें आसा पडून गेल्लें ना ताजो म्हाका कांय फरक पडना. आमी कॅन्डिडेट बरे दिल्या गोंयभर आनी म्हाका दिसता लोकूय आज सुज्ञ जाल्ले आसा. आमी जे पयर घडलें तेंय पळयलें, कशे तरेन सरकार आपल्या आमदारांक प्रोटेक्ट करता तेंय पळयलें, कशे तरेन सरकार इलिगलिटी करता तेंय पळयलें. जी घाण आज पसरयल्या, जे आज लोक मेले, पण 4 दिसां पयलीं जे लोक मेले तांकां खंय लागून 3 जाणांक सस्पेंड केला म्हणटा. पण आमकां आज म्हायती मेळ्ळा की एकट्याक बेटी ऑर्डरूच काडल्या म्हणून सस्पेन्शन करूं ना म्हणून. आनी जो मेन एक्यूज आशिल्लो ताका तर सोडत ना ते. आनी जे 2 आशिल्ले ते पळून गेले. तांकां पळून वचपाक दिलें कारण चीफ मिनिस्टरान खंय तरी सांगलें की आमी ताका सोडूंक वता म्हणून. म्हणजे चोराक फोन करून सांगता की आपूण येता म्हणून तुमकां धरपाक. हो चोर सरकार जो भारतीय जनता पार्टीचो आसा ताजे ट्वीट, ताजे सोशल मिडिया हाजो आमकां कांय फरक पडना. पीपल आर वीथ टुडे विथ द पर्पज ऑफ डिफिटींग भारतीय जनता पार्टी. लोक भायर सरतले आनी खंय ना खंय तरी भारतीय जनता पार्टीचो जो भ्रष्टाचार आसा तो सोंपयतलेच आमी. सो टोटल कितले तुमचे कॅन्डिडेट आसात? आयज दनपार मेरेन तुमकां सगळ्यो डिटेल्स मेळटल्यो. आमी ज्या जाग्याचेर कॅन्डिडेट घालना
त्या जाग्यांचेर आमी डिसायड केला की कोणाक सपोर्ट करपाचो ते दॅट ऑल्सो वी वील टेल यू द रिजन इज दॅट थंय वोट स्प्लीट जावचें न्ही आनी ताजो फायदो भारतीय जनता पार्टीक जावचो न्ही म्हणून आमी कांय डिसिजनां घेतल्या वी वील मेक इट क्लियर टू यू एट द एंड ऑफ द डे आफ्टर नॉमिनेशन फायलिंग प्रोसेस इज ओवर वी वील ब्रीफ यू 100%. ओके